Vasco MLA Krishna Salkar appreciated WRD for their good works in Vasco, claiming that this year there has been no flood-like situation. He was speaking to reporters after kickstarting deweeding works in Vasco on Friday. MMC Chairperson Leo Rodrigues, former Chairperson Nandadeep Raut and others were present on the occasion. पहिले तेवटेतल्यान डिसिल्टिंग केले सगळ्यांत पहिली हांव WRD चे सगळे ऑफिशियल्सांचे मनानसून देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आतां गेले आमी एक देड म्हयनो पावस पयलो अजून पर्यंत फ्लडींग वास्को जावना त्या खातीर हांव तांकां सगळ्यांक WRD च्या ऑफिशियल्सांक शाबासकी दिता कित्याक एक बरें काम तांणी आज केलां मनानसून म्हणजे सामकें दीस रात काम करून ताणें आज खंय तरी आमच्या वास्कोन फ्लडींग जायना अशी अवस्था केल्या म्हणजे परिस्थिती आयल्या आनी आज जें थोडें काम उरिल्लें आसा पेंडींग म्हणजे मेजर नल्लाचो वो डिसिल्टींग आसा म्हणजे तेवटेंतलो सगळो पार्ट केलो आमी पूण ताजे फुडलो पार्ट जो आशिल्लो तो आज काम स्टार्ट करता आनी म्हाका दिसता म्हाका खूब होप आसा की ह्या टायमांक फ्लडींग जशें जावना तशीच परिस्थिती उरतली एकदां कितें जाता की भरपूर पावस पडलो जाल्यारूच खंय तरी इल्लें उदक उरता लास्ट टायम कितें जाल्लें की थोडो पसून पावस पडलो जाल्यार उदक उरतालें बुट्टी येताली पूण ह्या टायमांक तशें ना आमी सगळ्या कडेन पर्सनली हांवें वचून इन्क्वायरी केल्या सगळ्या दुकानवाल्या कडेन म्हणजे पुलीस कॉटाजा कडेन स्टेशना कडेन बी थंय सगळ्या कडेन उदक भरतालें पूण तेय बी हॅपी आसा की ह्या फाटी खंयच हें जावना हाजें श्रेय वता आमचे मुन्सिपाल्टीक पयलें म्हणल्यार की ताणेंय बी जो तांचो एक प्री मन्सून वर्काचो एक प्रोसेस आशिल्लो तोय बेगीन स्टार्ट करून ताजोय आमकां फायदो जालो आनी WRD न ताज्या मागीर आनी बरें काम करून म्हणजे नल्ला बिल्ला क्लियर करून सगळें उदकाक वाट बरी केली त्या खातीर हांव ह्या दोगूय जाण मुन्सिपाल्टीक आनी WRD हांकां दोगूय जाणांक देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच तांचें बरें काम वास्को खातीर जावचें अशें मागता लेट स्टार्ट जालें पूण म्हाका दिसता खंय तरी टायमारूय जालें म्हटल्यार जाता आजून तरी वास्कोन फ्लडींग जावंक ना आनी हेजे पयलीं मुन्सिपाल्टीनी आपले नाल्ल जे आसा ते बरे टायमार क्लीन केलेले आसा आनी खंय तरी हो एक प्रोसिजर आसलेलो वास्कोचो तो आमच्या आमदारान फॉलोअप करून केल्लेले आसा एक बरी गजाल आसा की हांगासर जो पर्यंत क्लीन करिना म्हाका दिसता खंयचेच वॉर्ड नंबर 18 जावं 12 जावं 13 सगळें उदीक हे वाठाराच्यान पासार जाता आनी हांगासर खंय तरी तुमी पळयतात हांगासर खंय तरी उदीक स्लो जाता फ्लो उदकाचो स्लो जाता आनी हो प्रोसेस करपाची गरज आसलेली म्हाका दिसता खंय तरी हें काडल्यार आनी उदीक फास्ट वयतलें आनी वॉर्ड नंबर 14 जावं 13 जावं 12 जावं हांकां उदक वचपाक बरी वाट मेळटली हांव अशी आशा धरता की आमचो न्यू चेअरपर्सन जाला तो फुडें बरी काम करतलो उदक फ्लोटींग आनी आतां खूब फ्लोट जावन उदक उरप म्हटल्यार खंय तरी डेंगू आमकां 2-3 वर्सां डेंगूचो प्रोसेस खबर आवाज येवंक ना कोवीड आसल्या कारणान खंय तरी आनी तेजे 3 वर्सां पयलीं खंय तरी आमी डेंगू खातीर खूब त्रास घेतलेलो आसा खूब जाण आमचे मरणूय पावलेले आसा वास्कोचे भाव अशी जावंक जायना ताका लागून हांव हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन मागतां की तेंच्यांनी डेंगूचे प्रिकॉशन घेवची गरज आसा डेंगू हो डेंजरस एकदां प्लेटलेट्स डावन जाल्यार खंय तरी वयर येवपाक डिफिकल्ट जाता आनी म्हाका दिसता हेल्थ डिपार्टमेंट आमचो आमदार ज्या भशेन कामां करता आनी सगळे कावन्सिलरूय 25 कावन्सिलरांक हांव एप्रिशिएट करतां की खंय तरी तेंच्यांनी बरें काम चाल्लो आसा मुन्सिपाल्टीचें आनी बरें काम चलतलें अशी आशा धरता आयज WRD डिस्ट्रिक्टीन काम केलेलें आसा तेमीन फुडें तेवदान आमच्या बायना सायडीनूय काम केलें डिस्ट्रिक्टीन काम केलेलें आसा तेवदान हे पाटी फ्लडींग जालें ना बायना सायडीन आमचे सदां बारीक पावस पडलो फ्लडींग जातालें बायना हांव बायना रावता तिका पूण हे टायम जालें ना आमचे मुन्सिपाल्टीन प्री मन्सून वर्क बरे भाशेन केलेलो आसा आमकां आमचो आमदार राजी सालकाराक सपोर्ट मेळलेलो आसा आनी आमी मुन्सिपाल्टी आमी आमच्या आमदारा बराबर रावन काम करतले आनी आमचे वास्कोन आमचे ए टायम वास्को आमचे जायते वर्सां हांव चोयता रुपाटी वर्स पावसाक बारीक पावस पडलो वास्कोन 2-3 वर्सां चोयतालो हांव डिस्ट्रिक्ट आमच्या हिंगा IOC जंक्शन थिंगा सदां फ्लडींग जातालें हे टायम जालें ना कित्याक आमी बरे प्री मन्सून वर्क बेगीन स्टार्ट केलो आमच्या दादीच्या आमच्या आमदार दादी सालकाराच्या आदारान आनी हे पाटी वास्को आमचें फ्लडींग जालें ना हांव मागतां सगळे वास्कोकारांक की तेमीन उदक साठोवन दवरचें न्ही कित्याक आतां डेंग्यू जावपाचो हें आसा चान्सीस आसा कित्याक पावस पडटा मागीर वत येता तेजे डेंग्यू जावंक शकता तितून लोकांनी प्रिकॉशन घेवचें वास्कोकारांक तशेंच आमच्या मुन्सिपाल्टी 25 वार्डान कावन्सिलरांनी तांकां वचून मातशें कळयचें की
उदक साठोवन धरचें न्ही आनी हो डेंग्यू आमी हे फाटी कंट्रोल दवरतले. आमचो आमदार हा आमचे बारा आमी सगळ्या हेल्थाक मेळून आमी कॉपरेट हें करून ते मिटींग घेवन आमी ते कंट्रोल दवरतले.